लास्ट तशेंच एक 6 महिने पयलीं एकटो येयलो ग्राहदारा लागून बायलेची कुशावती गांवकर ती व्हिडिओ काडलो गरीबसाण आसा कितें आसा सगळें सांगून गेलो पूण मागीर आमदारान तेजे 1,12,000 सुमार पयशे हाडून दिले तिचे कितें ब्लॉक तिचेच मिस्टेक आशिल्ली की एकाउंटाची कितें तिगे सारकी नाशिल्ली पूण ती सगळे आमदाराचे घालता सरपंच अरे तुमी आमकां सांगपा जाय न्ही आमी सांगल्यार ते काम करता आनी अवश्य आमी हे काम करून दाखयलें पूण हे रिपोर्टर येता पळय तांकां एक रिक्वेस्ट आसा तुमी जेन्ना पळय व्हिडिओ काडटा खरें सत्य आसा तें तुमकां कळो जाय कित्याक सत्य कळना आसतना तुमी हें नांव पेड्यार करपाचें असलीं कामां करतात आतां ते बायलेक सरान पयशे मेळोवन दिले सगळें केलें पूण तुमी व्हिडिओ काडूं येवना हें कोण दाखयना जी कामां जाता पळय ते कोण दाखयना कितले घर आसा ह्या सांकवाळ पलतडीन सांकवाळ पलतडी सद्या 2-3 आहा 2-3 आसा पूण आतां ती 7 घरां अशी आसा पयलीं 7 घरां पयलीं 7 घरां पूण ते आतां रस्ते बिस्ते ना न्हू अशें म्हणटा सायडी गेले म्हाका एक सांग बाबा आतां तुमी कालच म्हणलें आसा आमदाराक तुमी सांगलें मागीर तुमी प्रमोद सावंताक हें दिलें आनीक आतां मोदीन पळोवपाक एक्चुअली तुमी हो प्रपोजल घेवन आमदारा फुडें केन्ना गेल्ले आमदारा फुडें तो तेणी पळोवन गेलो न्हू तो आमदार ताका सांगलें आमी तो येयलो तेन्ना ताका सांगलें पळय बाबा अशें अशें आसा सर उद्घाटना येयलें तेन्ना सांगलें ताका तेणी भर घेवपा न्हू ती ना तुमकां एनओसी बीन तुमी एनओसी तशें बीन कांय सांगलें ना एनओसी आसा NOC कोण दिता दिवपी रेडी आसा कोण ना मागीर ना जाल्यार तुमकां गव्हर्मेंट मग कशें पूल बांदून दितलो एनर्सी म्हणजे आमगे एनर्सी म्हणटू आमगे एनर्सी आमगे आज दितात ना आतां ह्या सायडीन जो रोड आसा आतां तुमी येता पळय तो कोण भाटकार परिकार घेतले म्हणजे कोण चेड्यान घेतले का कोणी घेतले ते खबर ना पूण तेजी एनओसी मेळटली तुमकां परिकार सांगल्यार तो मेळना न्हू आमकां वयचे पडना ते अजून मेळना अजून करू ना अजून केला तुमी आतां पंचायत पंच आसलो तुमी सरपंच आसलो तांकां तुमी हेजे पयलीं सांगलें हय सांगलें तेन्ना कितें सांगलें तुमकां पंचान सरपंचान पंचान आमकां हें इरिगेशन दी म्हणलेलें तुमी गेला ना मागीर आमी तो वयता काय म्हणून हांव पळयता हांव वयता काय म्हणून आमी भाव तेका चल म्हणलो म्हाका हांव गेलो असो तुमची वाड्या तुमची हांगा आसा तेंच्याच भितर सारको ताळमेळ ना बारकेलो जोरगो गांवकार आमी हे घरांत सगळीं 7 आहा 3 भुरगीं सून चेडो बायल हांव तुमी एकटेच रावता हे सायडीन हे एकच घरांत रावता तो एक चेडो पेड्डालो तेणी घर बांदलें 3 लाखांक घर तशें आहा बाबा तुमी आमदारा बीन केन्ना सुभाष फळदेसाय केन्ना मेळ्ळे सुभाषाक हे बंदार फुगयलो हय नायटी उजघाटन करून त्या रानाच्यान ताका वयलो हय रातचो 8 रातचो गेलो सुभाष हय 8 व्हरोन तेणी उजघाटन केलें नायटीचें बाबा लायट कोण दिली सुभाषान दिली हय उजघाटन केलें म्हणटा तेणें दिल्लें असेल ना विशय असो आसा की सांकवाळ लागून आनी सरकाराक खंय तरी बोट दाखोवपाक वयता आमदाराक बोट दाखोवपाक वयता पंच म्हणून तुमी आतां स्थानीक तुमकां केन्ना ह्यो गजाली ह्या लोकांनी सांगल्यो म्हाका ह्या हेजे सांकवाळच्यो आतां एक 2-3 वर्सां तेंगेर इश्यू जाता तेगेलो बापूय आसा बारकेलो गांवकर म्हणटा तेणेन सांगलें आसा की बाबा आपल्याला एक साखर अडचण आता अडचण जाता म्हण सांगल्या ताका हांव सदांच सांगता बाबा कितें एक एनओसी तयार कर आमी तुका फुडें कितें आसा तें करून दिता सो तेजे कडेन जायना की चलून वचपाक येवपाक तेजे कडेन शक्य ना जायना म्हणून तेगे भुरग्यां तेणी सांगलें की बाबा तुमी वचून चलाय पंचायती कितें एनओसी घेवपाची कितें करपाचें विचाराय म्हणून हांवें तेगे भुरग्यांक सांगलें की बाबा तुमी एक एनओसी दियाय की ह्या जाग्याची स्पॉटाची एनओसी दियाय मागीर जें कितें आसा तें आमी फॉलोअप करता अशें म्हण कित्याक हांव जावन केन्नाच आमदारा फुडें अजून गेल्ला बाबा साकोवकर जावं कितें ब्रीज कर म्हण हांव जावन हांव गेल्ला कित्याक म्हाजे फुडें पेपर वर्क कांय ना एनओसी ना कांय ना म्हणटकीर हांव आमदारा फुडें केन्ना गेलोच ना जरी म्हाजे फुड्यान जर तेंच्यांनी एनओसी पेपर वर्क दिल्लो जाल्यार तो हांव फॉलोअप करतालो पंचायतीसान रेजोल्युशन घेवन जावं सगळें कितें आसा तें करून हांव सरा फुडें वयतालो हितून म्हाका दिसता सरा कांय मिस्टेक ना कित्याक सरा फुडें हांव गेलोच नाल्यार हांव तेजी मिस्टेक म्हणूंक शकना कित्याक हितून आनी हांव तेंची तेंगेली चूक म्हणा म्हाजीय बी चूक ना कित्याक हांवें जें म्हागे कर्तव्य आसा तें हांवें तांकां सांगलें आसा कितें बाबा तुमकां पूल जाय रोड जाय तें करया फक्त एक एनओसी जाय तुमी यो थंय यो एक रेजोल्युशन घेवया आनी दिवया करून हांवें सांगलें आसा तांकां आनी एक्चुली हांवें पयर जिल्हा पंचायतीक सुद्दां हांवें रेजोल्युशन घेतलें आसा मागीर तें आतां पेंडींग आसा कितें एनओसी ना ताका जिल्हा पंचायती हांवें घेतलें आसा जरी एनओसी मेळ्ळी जावं सगळें जाल्लें जाल्यार हांव सरा फुडें अवश्य ती फायल घेवन वयतालो मात सर करून दितालो म्हाका कित्याक म्हाका आसा कित्याक हांव एक पंच मेंबर ह्या गांवचो कित्याक
म्हाका ह्या लोकांनी निवडून दिल्ले आसा मागे तितलेंय कर्तव्य आसा की ह्या लोकांचें काम करून दिवपाचें. पूण कितें आमी खंय कमी पडले, कितें आमदारांक ब्लेम करूंक शकना, कितें आमी कमी पडले, कितें आमची एनओसी ना, आमचो पेपरवर्क सारको ना म्हणून आज हें अशें जालें. जर पेपरवर्क सारको आसलो जाल्यार हें अशें जावंक शकनासलें. आमदाराचें नांव येनासलें, आमचेंय येनासलें. आता कितले लोक रावता आनीक लोक खरेंच एकवटान आसा हें जावपा खातीर? लोक एकवटान आसा. ही तेवटेच्यान तेंगे प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आसा, ती प्रायव्हेट प्रॉपर्टी तेंगेलीच. तेचे एक 7 लोक आसा, 1 in 49 ते 7 लोक आसा सगळेच एकवटान आसा. जर ते म्हाका दिसता एकवटान आसा जाल्यार तेंगेली एनओसी अशी जाता आसलेली अशी. म्हाका दिसता ते एकवट ना करून अशें उरता. आतां हांव कितें म्हणटा तांकां एक मागे रिक्वेस्ट करता, तुमी एकवटान ना जाल्यार सुद्दां ते एकवटान रावाय. आतां जें कितें फाटले कडेन जालें तें सोडा, पूण फुडें कडेन हो आमी एक ब्रिज जावं कितें रोड आसा तो आमी क्लियर करून दिता तुमकां, करया. कित्याक तुमी फक्त एनओसी तयार करा. आतां तांकां सांगलें एनओसी दियाय, फुडलें कितें आहा तें आमी करता म्हणून. तूं आमदारा कडेन उलयतलो? हय, आमदारा कडेन हांव उलयतां. तांकां जाल्यार हांव सगळ्यांक घेवन आमदारा फुडें अवश्य वयतां. जरी ते तेंच्यांनी एनओसी मारली आमदारा फुडें हांव एक पाटी न्हू 10 फावट सुद्दां वचों पडल्यार हांव रेडी आसा. फक्त हें काम फक्त एनओसी लागून उरता? हय, एनओसी लागून उरता. कित्याक एनओसी मेळ्ळ्या जाल्यार आमी करता. तुमकांय टार्गेट केल्लो वयता, आमदाराक केल्लो वयता, मुख्यमंत्र्याक केल्लो वयता, आनी तुमी तर नरेंद्र मोदीचेंय नांव खंय तरी वयता. तुमी फेलियर जाले काय खंय तरी लोक कमी पडले? पळय हेतून सांगपाचें म्हटल्यार हे लास्ट इयर्सान जाता. लास्ट इयर कोण आयलो व्हिडिओ काडून गेलो, व्हिडिओ काडून वचोन आमचे PWD JE सगळे येवन पळोवन गेले. जेईन कितें सांगलें म्हाका की तांकां सांग रेजोल्युशन एक घेवपा लागून एप्लिकेशन दियात, प्लस तेजे बरोबर बेनिफिशरी लायात म्हणून सायनी. आमी रकाद धाडले तांकां, कितले फावटी रकाद धाडलो, पंचान वचोन सांगलें तांकां, ना ते कोण येनात, ना रेजोल्युशन सांगपा येना, ना बेनिफिशरी सायन हाडना. हें अशें दिसता की तेंचे भितर खंय तरी कितें आसा, अडचण आसा, तेका लागून ते सगळे एकवटान येना. आनी लास्टाक आमकां सांग थंय येतात ते इन्कम काडूं येता, कितें येता, सरपंच हें करपा जाय, पूण एनओसी नासतना आमी करतली कशें? खंय तरी आयज आमच्या आमदाराक सुद्दां टार्गेट करतात. कित्याक आमदाराक तर हांव तांकां सदां सांगता, पंचा सुद्दां सांगता, कितें आसा आमी बरोबर या, लोकांक घेवन या. हे लोकूच जर आमदारा फुडें वचपा येना, आमी म्हणून खंयच्यान हें करपाचें? कितलें आमी फोर्स करता तांकां, आनी आमची आयज पर्यंत आमची खंयचीच कामां उरना. म्हाजी पंचायत एरिये तर खंयचीच कामां उरना. आमचे रस्ते अशे आशिल्ले ते सुद्दां आमचे निवळ जाल्ले आसा. आनी सगळीच डेव्हलपमेंट जी आसा कितें आमी आमदाराक सांगल्यार ती जाल्ली आसा. पूण आयज हे आमकां खंय तरी टार्गेट करतात. कित्याक आमी जर सांगलें ना जाल्यार हे सुद्दां पावसाचो बेज सुद्दां जर आमकां कितें आदार करा म्हणून पंचायती जर सांगलें आमी तांकां आदार करता आशिल्ले. पूण एकूच मनीस आजून येवना की आमकां सांगपा लागून. खंय तरी आमकां अशें टार्गेट करूं जायना म्हणटा. सरपंच पळयता आमी खंयचो विशय आसा तो ग्रामसभेक मांडलो वयता, हे लोक केन्ना ग्रामसभेक गेल्या की? केन्नाच ना. आमी न्यूज दितात तांकां, ग्रामसभा आसा आमी वॉट्सॅपार घालता, खंय पावयता तांकां. आमचे पंच आसा ते दुकानार वचून सांगता. सो सगळ्यांक ग्रामसभा म्हणून खबर आसता. तेंचे गांवचे जे ग्रूप आसा तितून वयता मेसेज, पूण एकटो मनीस आमचे ग्रामसभेक केन्नाय येना. आतां इलेक्शन आसा आनी खंय तरी आमदाराक खंय तरी हें करपाचें चल्लां कितें? हय, हें अशेंच आसूं शकता. कित्याक आमचो आमदार इतलें बरें काम करून सुद्दां खंय तरी आमकां टार्गेट करतात. आनी एज अ सरपंच सरान सदांच सांगलें आसा लोकांची, आमी इतली गृह आदार आमचे लास्ट तशेंच एक 6 म्हयने पयलीं एकटो येयलो गृह आदारा लागून बायलेची कुशावती गांवकर ती व्हिडिओ काडलो, गरीबसाण आसा कितें आसा सगळें सांगून गेलो. पूण मागीर आमदारान तेजे 1,12,000 सुमार पयशे हाडून दिले. तिचे कितें ब्लॉक, तिचेच मिस्टेक आशिल्ली की एकाउंटाची कितें तिगे सारकी नाशिल्ली, पूण ती सगळे आमदाराचे घालता. सरपंच अरे तुमी आमकां सांगपा जाय न्ही, आमी सांगल्यार ते काम करता आनी अवश्य आमी हे काम करून दाखयलें. पूण हे रिपोर्टर येता पळय तांकां एक रिक्वेस्ट आसा, तुमी जेन्ना पळय व्हिडिओ काडटा खरें सत्य आसा तें तुमकां कळो जाय. कित्याक सत्य कळना आसतना तुमी हें नांव पेड्यार करपाचें असलीं कामां करतात. आतां ते बायलेक सरान पयशे मेळोवन दिले, सगळें केलें, पूण तुमी व्हिडिओ काडूं येवना. हें कोण दाखयना. जी कामां जाता पळय ते कोण दाखयना. जें नांव पेड्यार करपा आसा पळय तें तुमी दाखोवन दितात. आनी हेच न्ही, सगळी विलेजीन आमचे खंयचे गृह आदार जावं कितें ब्लॉक जाल्ले आमच्या आमदारान सगळें क्लियर केल्लें आसा. आमी पळयता ह्याच लोकांक खंय आमदारानच लायट दिल्ली, हय तेजी कांयच कोण उलयना कितें? हय 2012 कितें सर आमदार आसा तेन्ना खंय ते सरान तांकां लायट मेळोवन दिल्ली आसा. पूण तरी ते आतां म्हणटा ते केन्ना गेलेच ना आमदारा फुड्यान की आमकां हो असो आमकां कास्तीक जाता म्हणून आमच्या भुरग्यां लागून. जेन्ना आमदारा फुड्यान वयता तेन्ना कळटा न्ही, सराक बी कळटा. सर रोखडे येवन आमची कामां करतात, आमकां सांगतात. पूण हे लोकूच वचना न्ही.